उकडे तांदळाचे लाडू. चला आयज करूया आमी उकडे तांदळाचे लाडू. गॅशीर कायल दवरली तापपाक. आतां भितून उकडे तांदूळ घालुया. तांदूळ बरे आरतून परतून भाजून घेवंक जाय. बरे 15 मिनटां सुमार ते भाजपाक जाय. ते सारके भितरल्यान बरे फुलोवन येवपाक जाय. सारकी 15 मिनटां सुमार लागता. तांबडे जाले की गॅस बंद करपाची. तांदूळ करपोंक दिवंक जायना, मिडियम दवरपाक जाय गॅस. आतां ते एका आयदनान काडपाचे आनी थंड जाले म्हणटकूच मिक्सरान घालून भितून थोड्यो वेलच्यो घालपाच्यो आनी इल्ल्योश्यो मेथयो फुलोवन घालपाच्यो. आनी ते बरे बारीक सामके दळून घेवपाचे. हे पळय अशें बारीक बरें पीठ करून घेवपाचें. आतां ते पीठ सगळें एका तोपान काडया आनी भितर गोड, सोय आनी इल्लेशें मीठ मिक्स करून बरें घेवपाचें आनी मागीर ते पिठान घालपाचें. पिठान घालून सगळें बरें कालोवन घेवपाचें, सगळें मिक्स करून घेवपाचें बरें. सगळ्या पिठाक गोडसाण लागपाक जाय. बरें मिक्स करून ते बरें अशें दामून एका तोपान बरें सामकें दामून अशें दवरपाचें. तेजेर सारकी एक रात वचपाक जाय. आयज भाजले जाल्यार फाल्यां करप लाडू. हे पळय आयज दुसरे दिसा अशें जाल्लें आसा. आतां ते मिक्सरान घालून इल्ले इल्ले घोटून घेवपाचे आनी तेजो पावडर करून घेवपाचो. हे पळय अशें जाल्लें आसा पावडर बरो. आतां ते सगळें बरें मिक्स करून घेवपाचें आनी लाडू वळपाचे. हे पळय बरें लाडू जाता बारीक. चड फोर्स घालपाची गरज ना. अशें एक एक करून सगळे लाडू करून घेवपाचे. हे पळय आमचे सगळे लाडू रेडी जाल्ले आसा.